कितले इम्पॉर्टंट आसा? पयलीं म्हणल्यार 40 मतदारसंघान प्रदेश अध्यक्षाच्या ह्या नात्यान म्हजो हो प्रवास सुरू जाल्लो आसा. पयलो उत्तरे कडेन पयलो जालो जो मांद्रे मतदारसंघान जालो आनी दक्षिणे कडेन आयज हो पयलो जो सुरू जालो तो दाबोली मतदारसंघान. ह्या निमतान सगळे कार्यकर्ते जे मंडळाचेर आसात आनी त्याच बरोबर बुथाचे जे कार्यकर्ते आसा त्या सगळे कार्यकर्त्यां कडेन हांवें मेळप, तांचे कडेन वळख म्हणजे चड तांची आनी म्हजी मातशी घटसाण नवीन खूब कार्यकर्ते आसा. त्याच बरोबर जुने कार्यकर्ते आसा गांवांत भितर हांगा तांकां वचून प्रत्यक्षान मेळपाक जाय, तांकांय परत ह्या मुख्य प्रवाहान भितर हाडपाक जाय आनी सगळ्यांक एकठांय करून की कसलेच किलमिशां आनी कितें आसा ती धरनासतना पार्टी मजबूत करा हो संदेश दिवपाक जाय आनी पार्टी संघटन वाडोवपाचें हें एक ध्येय आसा. त्या निमतान मुखार वता. 27च्या इलेक्शनाचे तुम्ही आज भाशणात उल्लेख केला, म्हणजे कशा तरेन कार्यकर्त्यांनी पक्षाचो प्रमुख ह्या नात्यान आमचें एक फोकस आसा. फोकस तर कितें जाल्यार एक 2-3 विचारधारेची पार्टी आनी त्याच बरोबर 27 आमी नारो दिल्लो आसा. तो नारो दिला आमी विकासाचेर. केंद्रान नरेंद्र मोदीचें सरकार ज्या तरेन काम करता आनी हांगा डॉक्टर प्रमोद सावंत हे डबल इंजिनाचें सरकार ज्या तरेन गतीन आमी हे सगळे प्रोजेक्ट्स आसतले, वेल्यान जी आमकां मदत मेळटा ती मदत आसतली, त्या मदतीच्या हातून भितर हे सगळे विकासाचें काम आसा नेटान चालू केलां. सो ते करतना पार्टी म्हणून आमचे जे संघटन गट करतना 27 टार्गेट आसा ते कंप्लीट करपाक जाय आनी त्या हातून भितर आमी अख्खे गोंयभर 40 मतदारसंघान आमच्यो कमिटी जाल्यो, मंडळ समिती जाल्यो. आमचे उत्तर गोंयची समिती डिक्लेअर जाली, दक्षिण गोंयची समिती आमची डिक्लेअर जाली आनी आतां येणाऱ्या हातून भितर स्टेट समिती आसा म्हणजे एक्झिक्युटीव कमिटी आसा ती जातली. ताजे नंतर भितर मागीर तांचे कन्वेन्शन आसतलें, मागीर हे सगळ्यो गजाली आतां जायत आसा. सो ह्या 2 म्हयने म्हणजे टोटल फुडले 3 म्हणजे 100 दिवसाच्या सगळ्या कार्यक्रमां भितर पार्टी म्हणून फोकस्ड जे आसा ते विचार घेवन आमी फुडें वता. तर आमचे ऑर्गनायझेशनचे हे जाल्या नंतर हे मेळावे सुरू जाल्या आणि आज दक्षिण गोंयचो म्हाका 7 पयलो मेळावो दाबोळी जाता आणि दाबोळी आमी सदोदीत पळयतात. दाबोळीचे आमदार मोविंबा गुजिनो हे सदोदीत भारतीय जनता पार्टीच्या प्रत्येक कार्यक्रमा भितर तितल्याच तत्परतेन काम करतात आणि आमचो मंडळाचो सचिव सगळे नवनिर्वाचित आज तेचे टिमीची घोशणा पूर्ण जाली आणि एक मेळावो सगळे कार्यकर्त्यांच्या उपस्थितीत एक मोठो मेळावो आज हांगा संपन्न जालो. हांवें सद्दां आमचे जे कार्यकर्ते आहात तांकां म्हत्व दिलां. आज सुद्दां एक्टीव कार्यकर्त्यांची म्हूण मिटींग आपयली. ती बसका एक बुथान 30 बूथ आहा ते 10 आंकडो धरल्यार 300 लोक जाता. आमचे 600 लोक आशिल्ले म्हणजे ना आपयता सुद्दां आमचे उत्साह कार्यकर्त्यांची इतली आहा की दे जस्ट रेरिंग टू गो म्हणटा तशें. मिन्स दे हॅव शोन इन वेरियस इलेक्शन, ते पार्लिमेंटरी आसून दी, एसेंब्ली आसून दी, 2 पार्टी जे व्हडले कॅन्डिडेट म्हणटात तांकां सुद्दां डिफीट करून दाखयले. पार्लिमेंटरी इलेक्शनान जे आज पोटाशी मारता आपण दक्षिण गोंयान जिखले म्हूण तांकां तेंचे वॉर्डां हारून दाखयले. 2 वॉर्डां तांकां म्हणजे आमकां लीड मेळ्ळी पार्लिमेंटरी इलेक्शनाक. पूण दक्षिण गोंयान थोड्यो चुक्यो जाल्ले कारणान ओवर कॉन्फिडन्स जाल्ले कारणान आमकां थोडे मतांनी ते हारचे पडले. पूण आमचे दाबोली इंटॅक्ट उरले आणि आता तरी ते इतले प्रमाणान आमचे कार्यकर्त्याची उत्साह आहा. आज तुम्ही पळयला हिंगा उपस्थिती डबल जे काम करपाक ते सदां मुखार आसा आनी हांव तरी तांकां सदां सल्यूट करता. हांव आसा म्हाजे कार्यकर्त्या लागून, हांव आसा मेजॉरिटी ऑफ द वोटर्स 7 खेपे म्हाका इलेक्ट केला. हिंगा चिखले वाठार पयले कुट्टाडे सुद्दां आसतना चिखले वाठार आसलो म्हणजे ते 7-8 फावटी जाले हांव जिखला ते. हिंगा सदांच लीड मेळ्ळा. हे लोकांनी म्हाका केन्ना सोडूं ना आनी ताका लागून खूब उमेदीची गजाल आनी एक दुसरे भाशेन एक आत्मविश्वास जो आमी म्हणटा सेल्फ कॉन्फिडन्स. वी हॅव बिकम इवन मोर कॉन्फिडंट एंड स्ट्रॉंग दॅट इफ वी वर्क इन द सेम मॅनर इवन इन अदर कॉन्स्टिट्युएन्सीज. थोडो हांवें पेन गेल्यार 27 सीट जरूर आमी हाडटले. हे सगळ्यांचे कॉन्फिडन्स वाडत वयता. हो आज दक्षिण गोंयान फर्स्ट मेळावो आमचे दाबोली जाला आनी सगळ्यांनी तोखणाय केली की त्या सगळ्यान बेस्ट जालो म्हणून. सो वी ऑलवेज लीड द वे म्हणून दाबोलीम फर्स्ट आमी म्हणटात तेच कारणां लागून तेच भाशेन आमी फुडें वचत आसा. As a minister, we've always seen you in the aggressive side, fighting for you, everything. But today we saw the emotional side of you when you're addressing your workers. There was a slight emotional connect. You call them your family. So
as I said, I always call my constituency my family. When I call 300 people and with so much of love and affection, 600 or 650 people turn up, naturally I'll get emotional. It is my family. My constituency is definitely my family and it will continue to remain so all my life. I cannot forget that I am there in my position only because of them, only because of the majority of the voters of Dabolim voting for me. I cannot say that I am some big leader. I am still grounded. I am the same humble Karyakarta of the BJP, which I want to be. I don't want to say I am a minister, I am a MLA, I am somebody big. I am still that small person will become big only with the love of the people of this constituency. So you also addressed about some negative elements who are trying to, misguide the people and create a negative environment in Dabolim. So how do you look at that, especially All 2027? sorts of things have been tried against me. What has not been tried? All sorts of things have been attributed to me. Something what never happened. I should say malicious propaganda against me has been done through social media with people who have no standing in society. What is their standing? If you look at their background, please check their background. But I stayed silent because being silent, silence also is a great weapon. They cannot accept, oh, this man is not even reacting because they want to react more. What will they react? When there is nothing in the it, there is no point where they can proceed forward. That's why that campaign has fallen flat. Understood, no? But I want to remind them one thing. If at all I have become more strong, if at all more people have gravitated towards me, चड लोक तुवें म्हाका येवन आनी चड प्रेम दिला हे लोकां लागून हेणी म्हाजें नेगेटीव केलें म्हूण आनी जोरान म्हाजे कडेन लोक आयले सो आय थँक देम आनी करा म्हूण सांगता हांव गट्स आहा आनी करून दाखोवया रिइन्वेंट दीस मोर आर्टिफिशियल थिंग्स एगेन्स्ट मी आय हॅव नो प्रॉब्लेम बिकॉज माय कॉन्शियन्स इज व्हेरी क्लियर आय हॅव बीन क्लियर ऑफ एवरीथींग नाल्यार कितें तरी जावपाचें न्हू एक कॅम्पेन आतां रिसंटली सुद्दां लॅड केली की ब्रीज हे फ्लायओवर काम बंद जालां तुमी डेली पास जाता बंद जालें the problem between Navy and National Highway is being sorted out. Why they are having so much of chinta? Because they wanted to stop that work so that I get affected during my next election. You don't have little regard for the people. लोक थिंगा कशे प्रवास करतले जेन्ना MPA मर्मुगांव पोर्ट ऑथॉरिटीसान इतल्यो व्हेहिकल इतल्यो ब्लॉक्स जातले थिंगा जंक्शनाचे त्रास जातले आजुनूय लोकांक भरपूर त्रास तें तुमकां मातशें पूण काळजी ना कसले लिडर म्हणजे फक्त फटाशे फोडपाचे लोकांक फटोवपाचे आनी नेगेटीव लोकांक घालपाचे तुमी लिडर एक कितें पॉझिटीव करून दाखोवया मागीर तुमकां लोकूय दुसरे भाशेन चिंततले पूण आतां लोकांनी तेंचेर विश्वास करपाक सोडला आतां लोक म्हणटा व्हडली चूक जाली केदी व्हडली चूक जाली ते पल्लवी धेंपयले जाल्यार कितें तरी काम करपाचें म्हूण हें लोक उलयता आतां सर वन लास्ट क्वेश्चन बिफोर यू गो आयज आमी मेळाव्यान पळयलें जायते पोन्ने कार्यकर्ते सुद्दां आयले सो एनी पीपल हू हॅड अर्लियर वर मिसगायडेड आर प्लॅनिंग टू कम बॅक ऑर एनी पीपल इन टच विथ यू सी इट इज अ डबल प्रोसेस और ट्रिपल प्रोसेस आयल से डबल प्रोसेस जुने कोण आसले ते सगळे कनेक्ट करपाक रावला आनी व्हडले प्रमाणात कनेक्ट करपाक लागला आनी म्हाका जालें कनेक्ट ओके एक टायमार कितें आसता वेन यू कम फ्रॉम एनदर पार्टी अशें ते हें तितली इश्टागत जावपाक मातशें टायम लागता आतां भरपूर स्ट्रॉंग जाल्ली आसा न्यू लोक येयल्ले आसा आतां आमचे न्यू महिलाय आसा महिला तुवें चोयला कितले महिला आसले ते जे केन्ना आमचे संपर्कान येयना आसले ते महिला येवपाक लागिल्ले आसा हांव समजता हे महिला लोकांनी वो आमचे अध्यक्ष आसा ते ऑल्सो एक्टींग सरपंच आसा जिकाले ताणें बरें काम केल्लें आसा हे भाशेन आमचे युवा आसा अमय सेल आसा रातभर ते बॅनर आमचो संकल्प म्हाले आशिल्ले तेजे वांगडा सगळे दुसरे भुरगे आशिल्ले इतले तेणी बरें काम केलां सचिव आशिल्ले आमचे ओन अध्यक्षान कितले हार्ड वर्क केला ते 3-4 दोखून न्हिदो ना सो दीस इज द कमिटमेंट ऑफ द युवा ऑल्सो सो यू हॅव टू रेकग्नायज दॅट नो हें काम करता म्हूण आमी आसा हांवें चिंतपा जायना हांव आसा हांव वयरसून येवना हांवूय तेंचे भाशेन मनीस असलो प्रेम म्हाका मेळटा म्हूण हांव आसा न्ही हाव कॅन आय फॉरगेट दॅट थँक्यू